नमस्कार. पडसादाच्या आयच्या भागात तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, गोयची कला ती मागीर नाट्यकला जावं, संगीत जावं, तियात्र जावं किंवा लोककला जावं, ती जगार प्रसिद्ध आसा. कितल्याशाच कलाकारांनी संवसाराचेर आपले नांव कमयलां, संवसार तांकां वळखता. पूण गोंय तांकां वळखता काय कितें? आमी गोंयकारांनी आमच्या कलाकारांक व्हड केला काय कितें? आमचो तरणाटो आमची कला वळखून आसा काय कितें? ताका तेज्या बद्दल जाण आसा काय कितें? आनी एकंदर आज संवसारभर कला सांबाळची म्हणून, कला मुखार वचची म्हणून जे प्रयत्न चल्ल्या, जे कश्ट चल्ल्या, जे प्रयोग चल्ल्या, तांचो पडसाद खंय तरी गोंयाचेरूय पडटा काय कितें? अशा एकंदर विशयाचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं आसात 3 मानेस्त. आमचे पयले मानेस्त आसात साईशबाब पाणंदीकार, गोंयांतले एक नामनेचे कलाकार, चित्रपट, संगीत, नाट्य अशा वेगवेगळ्या मळांचेर तांचें काम आसा आनी मडगांवच्या रवींद्र भवनाचे ते उपाध्यक्ष आशिल्ले. तांकां आमी येवकार दितात. आमचे दुसरे मानेस्त आसात गौरांगबाब भांडये, एक तरणाटो कलाकार, एक तरणाटो लेखक आनी धेंपे महाविद्यालयात विद्यादानाचे ते काम करतात. आनी आमचे तिसरे मानेस्त आसात युगांगबाब नायक, तरणाटो एक्टिविस्ट, गोंय विद्यापिठान इंटरनॅशनल रिलेशनान ते सध्या शिकयतात आनी एकंदर अशा विशयांचेर आपले परखड मत उक्तेपणान मांडटात. आज ह्या तिनूय मानेस्तांक घेवन आमी ही चर्चा करतात. साईशबाब, तुमच्या कडल्यान सुरवात करतात. आमी अशें म्हणटात सदांच की कलेक राजाश्रय, लोकाश्रय ह्यो गजाली मेळप गरजेच्यो, जाल्यार कला सशक्त जाता, कला मुखार वता. गोंयान आमच्या कलाकारांक, आमच्या कलेक हो लोकाश्रय आनी राजाश्रय मेळूंक पावला काय कितें? आनी ताका लागून कलेचेर कितें परिणाम तुमकां दिसता काय कितें? हांव पयलीं उलयता तें उद्दिश्ट, मागीर त्या उद्दिश्टा लागून थरयलें धोरण आनी धोरण इम्प्लिमेंटेशन, एडमिनिस्ट्रेशन. सो गोंयांत आमचे सरकाराचें उद्दिश्ट आसता की लोकल कलाकारांक मदत जावपा जाय, तांकां एनकरेज करपा जाय आनी ताका लागून कला अकादमी धरून कितलींशींच त्या वेळार इन्स्टिट्यूशन फॉर्म जाल्ली आनी धोरणां, आनी ती धोरणांय करपी बरे लोक आशिल्ले, म्हणजे ती जी उद्दिश्टां आशिल्लीं ती सादोवपाक. पूण हालीं कितें जालां की जें एडमिनिस्ट्रेशन आसा, जें ती इम्प्लिमेंट करता, थंय आतां पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट चड जावपा लागल्यात. पयलीं कितें जातालें, पयलींची जर तुवें लिस्ट पळयत कला अकादमी धरून सगळीं इन्स्टिट्यूशनाचे जे एडमिनिस्ट्रेशन लेवलाचेर किंवा चेअरमॅन किंवा ह्या लेवलाचेर ते दामू केकऱ्या सारको किंवा बाकीचे जे लोक ते आशिल्ले, तांकां एक विजन आशिल्लें, तांकां एक डेडिकेशन आशिल्लें. आतां हालीं कितें जालां, तातूंत हांवूय बी एक भाग, आय एम बीन ऑल्सो वायस चेअरमॅन ऑफ रवींद्र भवन, तो पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट जाता. आतां हे पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट जाले की तांचो एक दबाव आसता, एक फिक्स्ड अजेंडा आसता की आपले पात्रांवाक खुश करपाचो, आनी ताका लागून हो सगळो घुसपागोंदळ जाता. सो जीं उद्दिश्टां कलाकारांक सपोर्ट करपाक जाय आशिल्ली ते मागीर खंयचे खंय पावता. आनीक आपल्या लिडराक पॉप्युलर करपाक जें कितें करपा जाय, मागीर हातूंत लोकल आर्टिस्टांचे ताका लागून अन्याय जाता की आमकां कितें दिसता, आमकां जे टीव्हीचेर दिसता, स्टार दिसतात, तांकां जर हांवें प्रेझेंट केले आनी जर लोकांक खुश केले जाल्यार ताजो फायदो पॉलिटिकली आपल्याक जातलो. हाका लागून गोंयच्या कलाकाराचेर भयंकर अन्याय जाता. पयलीं कितें जातालें, हे जे टीव्हीचेर लोक दिसताले ते रिसोर्स पर्सन म्हण येताले, शिकोवपा येताले, आमच्या भुरग्यांक ट्रेन करपा येताले, ते गेलां, दे आर कमिंग टू परफॉर्म हियर. आनी आमी कितें जाता, खुश खंय जातात की साथीक आतां एक जर बरो गायक हाडलो, ताका साथीक आमचे कलाकार बसल्यात. आतां ते इतल्या खातीर घेता, तांचो जर एक्सपेंडिचर पळयलो जाल्यार 10 टायम्स मोर आसता जे भायले आर्टिस्ट हाडटात. सगळो खर्च ह्या आर्टिस्टाचेर जाता आनी आमचे बाकीचे कलाकारांक कांय मेळना. हो तांचेर अन्याय जाता अशें म्हाका दिसता, एज माय ऑब्जर्वेशन. युगांक इनफॅक्ट तुवें आतां गोंयान खुबशे वेगवेगळे प्रोग्राम जाता आनी ताजेर तुवें स्टेटसूय बी घाल्लो आनी ताजो एक मुद्दो तुजो होय आशिल्लो की खंय तरी भायले येता आनी हांगा जोडून वतात. जशें साईमामान म्हळें की बरेच कडेन आमी पळयतात की सादें म्हणजे खंयच्याय इन्स्टिट्यूशनाचे इनॉग्रेशनाक सुद्दां भायलो प्रोग्राम, भायलें नाटक किंवा एकंदर भायलो सगळो संगीत प्रोग्राम जाता. हाका लागून गोंयच्या कलाकारांचेर अन्याय जाता अशें तुका दिसता आनी सरकार खंय तरी चुकता ह्या बाबतींत? पयली गजाल म्हणजे मातसो थोडो हांव म्हाका एक इतिहासाचो हे दिता की ओवरऑल वेन यू टॉक अबावट कला आनी पब्लीक पॉलिसी, की फाल्यां जर कला खंयचीय आसपाक शकता, कलेक मर्यादा आसना, पूण तूं ते कलेचें धोरण जेन्ना घालता जाल्यार तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा रिसोर्स एलोकेशन. तातूंत खंय जाता, कित्या खातीर जाता, कोणा खातीर जाता. ज्या पद्दतीन भारताची जर तूं एकंदरीत हे पळयत, म्हणजे प्रोग्रेस पळयत, की तेन्ना जेन्ना भारत स्वातंत्र्य जालें तेन्ना तांकां कांय कला
आनी कलेचो विकास हें धोरण ठरोवपाक काय अभिजात कला म्हणून काय हें करचें पडलें. आतां फेमस केस स्टडी भरतनाट्यम आनी ह्यो गजाली ज्यो तांचो लोकनृत्य आशिल्लें तें तुजें आयज अभिजात नृत्य जालें. मागीर ज्यो हातून वळणां त्यो तांणी लोककला म्हणून घातल्यो, तांकां कोण वालिना. आतां ती टेम्पलेट आमी ह्यो तुगेल्यो गोंयांत हाडली आनी ज्या पद्दतीन तुगेले केंद्रीय साहित्य अकादमी, तुगेली ललीत कला, तुगे संगीत अकादमी आनी हे जे एकाडेमिक्स आसा बरोबर. ते एकाडेमीक पद्दतीन आमी ती बांदपाचो हांगा प्रयत्न केलो. कितले सक्सेसफूल जाले, कितले जावना, हे सगळ्या तो वेगळ्या पडसादाचो तो विषय. वेगळ्या पडसादाचो विशय. बट गोंयच्या कलेची जेन्ना तूं म्हणटा की एक गजाल आमी म्हणटा की गोंय ही कलाकारांची खाण आनी मागीर खाणीन ज्या पद्दतीन घोटाळे जाले पुरे कळ्ळें तुका, तातूंत म्हणजे खाण उसपुवपाक एक तंत्र लागता, कळ्ळें. आनी गोंयचो कलाकाराचो जर विकास म्हणटा जाल्यार ताचे पयलीं आमी पळोवचें पडटा कलेचो विकास कितलो जाला. आमचें हें सगळें धोरण वेगळ्या वेगळ्या वादांनीच घुस्पून आसा. आनी वी हॅव ऑलवेज बीन कला ऑर एन आर्ट हॅज ऑलवेज रिमेन्ड अ नॉन एसेन्शियल कमोडिटी. बरोबर. मन रिजवणूच मन म्हणटात आमी रिजवण ताका. म्हणून जाल्लें. बट ज्या पद्दतीचो सिरियसनेस जाय आशिल्लो ह्या गजाली खातीर, कळ्ळें तुका, जशें आमचे साईशबाब पाडंदीकर हांणी सांगलें की कलाकाराचो विकास हो कोण ठरयता. आतां फॉर एग्जाम्पल ताका एक स्टँडर्ड सेट करचो पडटा, प्रमाणां सेट करची पडटा. आतां ती प्रमाणां केन्ना करता, जेन्ना कलेच्या बाबतीन अवेरनेस जाता तेन्ना. आतां फॉर एग्जाम्पल रबींद्र संगीत हो तुजो एका शास्त्रीय संगीताचो फाटो अभिजात कला म्हणून कशी एस्टाब्लीश जाली, कारण सरकारान थंय संसाधनां लायलीं आपली. बरोबर. ताणें ती कला विकसीत जावची म्हणून सरकाराचें एक विजन आशिल्लें, कळ्ळें. हांगा आमचें विजन म्हणजे कितें की तुका आपूण पयसो दिता खंय तरी तुवें प्रोग्राम कर आनी जालें. ही सूज हो विकास न्ही. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीचे स्टँडर्ड्स आमी सेट करपाक जाय आशिल्ले, कळ्ळें तुका. आतां फॉर एग्जाम्पल ए ग्रेड आर्टिस्ट म्हणटना ताका ऑल इंडिया रेडिओ तुज्या आवाजाची परीक्षा घेता, वेदर इट्स गुड, बॅड, अगली, हे प्रमाण. तश्यो आमच्यो अकॅडमीज आसा, तशें आमी प्रमाणां सेट केलीं, ताज्या उपरांत मागीर तुगेलो कलेचो विकास येता. सो ह्यो ज्यो गजाली, जो बौद्धीक विकास जो आमकां जावपाक जाय आशिल्लो पळय कलेच्या शिक्षणान, तो दिसता की आमी करपाक पावले ना. आनी त्या खातीर आयज हांव पूर्ण विश्वासान सांगता की जी विशमता इन टर्म्स ऑफ तुगेले प्रायोजन आनी ओवरऑल मानधन दिवपाचे सुद्दां जर आसात, तातूंत गोंयच्या कलाकाराक हो सदांच अन्याय जाला कोणाच्याय राजवटी अंडर, कळ्ळें तुका. आनी हांव तेवूय म्हणटा की गोंयचो कलाकार म्हणून लोक केन्ना वळखुपाक लागले जेन्ना तो भायर वता तेन्ना. बरोबर. सो ही गजाल म्हाका दिसता की आमी सिरियसली घेवना आनी त्या खातीर गोंयच्या कलाकाराचेर हो सदांच अन्याय जाला. गौरांग, हांव तुका आयच्या एका कलाकाराचे प्रतिनिधी अशें समजता, म्हणजे तूं भजनान आसा किंवा तूं साहित्यान आसा एकंदर. दोन गजाली, एक म्हणजे जशें हे दोनी म्हणटा की अन्याय जाता, पूण मागीर त्या अन्यायाच्या आड आवाज कोणें उठोवप. म्हणजे आयचे जे आमचे तरणाटे कलाकार आसात तांकां हें दिसता काय कितें की बाबा आपल्याचेर अन्याय जाता आनी आपणें खंय तरी हाज्या आड आवाज काडपाक जाय. तो वेगवेगळ्या फोरमाचेर आसपाक शकता. आनी दुसरें ताकाच धरून आयच्या तरणाट्यांक खरेंच आमच्या गोंयच्या कलेचे आनी कला मुखार व्हरपा बद्दल पडला काय कितें? सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार कलेचेर अन्याय जाता हो दोगांय मानेस्तांनी जशें सांगता तें खरेंच आसा. आनी हातून तरणाटो ओगी आसा अशेंय ना. आतां पळोवंक गेलो जाल्यार जर आतां गोंयांत आमी पळयत जाल्यार जायते इव्हेंट्स जाता. फॉर एग्जाम्पल गोवा युवा महोत्सव धरया, परिक्रमा धरया, हातून वांटेकार जाल्लो कितलोसो तरणाटोच आसा. पळोवंक गेलो जाल्यार आज फॉर एग्जाम्पल संगीत कलेच्या मळार आमकां आज प्रत्येक गजालीक एक वेगळे डायमेन्शन्स दिवन सादर जाता. फॉर एग्जाम्पल मे बी ते अनप्लग्ड आसतलें, ताज्या थ्रू फोक नव्या तरेन व्हरपाचो, वा आनीक वेगवेगळे कला आसा ताज्या थ्रू. सो व्हरपी खूब जाण आसात, पण हातून जाता कितें काय म्हणल्यार की जेन्ना प्रत्यक्ष कृती करपाचो वेळ येता तेन्ना कोण आमकां दिश्टी पडना. म्हणजे खास करून कलेच्या मळार आतां हांव पळयता की आज जर खास करून हांव भजन क्षेत्रांतल्यान येता, भजन क्षेत्राच्या मळार कितलेशेच कलाकार आसा. म्हाका दिसता मेजपाकूच जायना, कारण कला अकादमीच्या जर भजन सर्तीचो हें घेतलो जाल्यार 1980 सुरू जाल्ली स्पर्धा आज मेरेन ती तिगून ग्रो जाल्या. कितलेशेच कलाकार हातूंतल्यान घडले. पूण आज जेन्ना
कितलेशेच भायले कलाकार येवन गोंयच्या कलाकारांचेर पळय जेन्ना जेन्ना हांव सरळ म्हणटा की पोटार येता तेन्ना फक्त फेसबूक स्टेटस आणि व्हॉट्सएपाचेर स्टेटस दवरले म्हणून ह्यो गजाली सुटपाच्यो ना. त्यो प्रत्यक्षान येवन मुखार येवन त्यो उलोवच्यो पडटल्यो. कारण स्टेटस इज नॉट अ ऑप्शन. म्हणजे तूं फक्त स्टेटस घालतलो आनी तुगेली कृती दाखयतलो म्हणून जावचें ना. सो खंय ना जाल्यार खंय सोशल मिडिया थ्रू आपली कृती दाखोवच्या परस प्रत्यक्ष ऑन फील्ड येवन ती कृती दाखोवप म्हाका दिसता आज चड गरजेचें आसा. बरोबर. साईश बाब, एक गजाल आसा सरकाराची. दुसरी गजाल आसा की कलेचो आणि पोटाचो संबंध आमी केन्ना लावंक शकले काय कितें. आमी सदांच कलेक साधना आनी एंटरटेनमेंट मनरिजवण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान पळयता. पूण कलेचेर जेन्ना कोणी जोडटा किंवा आपल्या कलेच्या माध्यमांतल्यान जोडटा, आयज अजुनूय आमी ताका थोडेशे वेगळ्या तरेन पळोवपाची एक दृश्टिकोन आसा काय कितें. आनी तूं इतलें ट्रॅव्हल करता, बांगला नाटक अकादमी सारकेल्यो गजालीं कडेन तूं लागींच्यान पळयता. अशा तरेचे एक प्रायवेट एंटरप्रायज कित्याक सुरू जावचें न्ही गोंयांत. जंय सरकार कितें करता तें करता, तातूंत ती एक वेगळी गजाल. पूण कलाकार जोडूंक शकता, ताजेर तिगूंक शकता, अशे तरेचें एक माध्यम गोंयांत कित्याक जावचें न्ही. पहिली गजाल म्हणल्यार आमकां थोडेशें लिमिटेशन आसा बिकॉज ऑफ अवर पॉप्युलेशन. पूण तियात्रान प्रूव केला. बरोबर. तियात्र इज द इंडस्ट्री विच हॅज प्रूव की आनी कसलोच व्यवसाय करनासतना फक्त तियात्राचेर आपली फॅमिली एक तियात्रीस पोसपाक शकता. सो हें डिफिकल्ट न्ही. हाजे पयलीं आमचे भितर तें कल्चरच बिल्ड जालें ना. कित्याक आमची जी नाटकां जाली ती जात्रा आनी शिगम्यांनी ते स्वता करताले कलाकार गांवचे एकठांय जावन. हळू हळू जेन्ना ते कलाकार आपल्या वेवसाया लागून शहरांत गेले किंवा बाकी कडेन गेले तेन्ना मागीर हो प्रश्न आयलो नाटक हायर करपाचो. आनी हळू हळू एक नाटकाची इंडस्ट्री तयार जावपाक लागली तियात्र सोडून. पण नाटक भाड्यान हाडपा जाता ही तयार जाली. जाता कितें की आमी एज अ पब्लीक म्हणजे आमी एज अ प्रेक्षक म्हणून आमी आमकां सपोर्ट करना. आमची जेन्ना लोकल नाटक आसा 10 रुपया तिकेट दवरल्यार पासून आमी वचपाक म्हणजे ती आमी संस्कृती तयार केलीच ना जशी तियात्रान ती घडयली. आनीक आमचे जे त्या वेळा वयले टॅलेंटेड जे लोक आशिल्ले ते पोटा खातीर मुंबय गेले म्हणजे आर्टिस्ट. सो तांकां मुंबय वॉज हें लागीं. कर्नाटकाय तितलीच फिल्म इंडस्ट्री आसा पॉवरफूल. पूण आमचे सगळे मुंबय गेले. मुंबय व्हडले जाले. पूण तरी आसतना मुंबय व्हडले जाले. आतां तुमी म्हणले पळय तांकां गोंयां वालोरना. हांव तुका सादें एग्जांपल सांगता की कोणाक जर हांवें सांगलें की ज्ञानपीठ एवॉर्डी बाई मावजो म्हजे सायडी बसता गोंयांत आनी म्हजे कडेन च्याचेर खबरी मारता ते पिस जाता की अशें म्हणजे आमचो वालोर आमी गोंयकारांनी केन्नाय केलोच ना आनी ताजे कडेन तो हें दवरलोच ना. म्हणून हांगा सरकार येता. सो इवन सिनेमाक नाटकाक आमची मागणी कितें आसा, तूं म्हाका ग्रांट पासून दिल ना जाल्यार आतां थिएटर दी म्हाका. सो तूं म्हाका जर थिएटराची फॅसिलिटी दिली ना जाल्यार म्हाका थिएटर जे तांचे खपना तो वेळ दिता म्हाका. तूं म्हाका प्रायम दी, हांव तुका बरे सिनेमा करून दाखयता. सो हे सगळे टॅलंट आसा. आनी दुसरें टॅक्निकल उलयलें. एक काळ आशिल्लो खरेंच आमकां टॅक्निकल लोक लागताले कित्याक आमकां कळनाशिल्ली ती टॅक्नीक खबर नाशिल्ली. आज आमचे कडेन बेस्ट टॅक्निकल लोक आसात जे भायर वचून काम करतात, जे सिनेमांनी भायले सिनेमाक सर्वीस दिता. कित्याक आमचे कडेन तांकां हे खातीर कांय ना. पूण तरी आसतना वी शूड एप्रिशिएट की भुरगे आयचे कोंकणी खातीर पळय करता न्ही, आपलो वेळ दितात. तांकां कांयच तातूंतल्यान उत्पन्न जातलें काय जावचें ना हें खबर ना. तरी आसतना प्रयत्न करतात. आनी आज हांव जी रिलां बी पळयता इतली क्रिएटिविटी आमचे कडेन आसा. म्हणजे तुका जर ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी जाल्यार गोंयकार कितें करपाक शकता हें तुका आज सामकेंच हातांत दाखल्याच्या मोबायला वयल्यान दिश्टी पडटा. बरं. युगांक जशें सैमामान म्हळें की आमच्या कडेन कला आसा, आमच्या कडेन कमिटमेंट आसा, पॅशन आसा. आयज आमी जे म्हणटात की भायले येवन हांगा जोडटात किंवा भायले आतां वेगवेगळे प्रोग्राम्स येतात, तांच्या कडेन मार्केटिंगाची एक स्कील आसा, ती खंय तरी कमी पडटा काय कितें. आनी कला मार्केट करप हे मुळात म्हणजे आमी पयलींच्यान म्हणत आयल्या की कला तूं कशी मार्केट करूंक शकता, थंय कसो बाजार हाडूंक शकता. पूण हे बाजार हाडप चुकीचें. ॲब्सोल्युटली नॉट. हांव त्या हातूंत म्हणन की कलाकाराक इतलो पयसो मेळपाक जाय की कलाकार हो गोंयचो. आज आमी फक्त म्हणटाले कोण गेले पारंपारीक मिनेर नुस्तेकार जमीनदारी हे जितले पयशेकार आहात त्या लिस्टान गोंयचो कलाकार येवपाक जाय. आय मीन फॉर एग्जाम्पल मायकल जॅक्सन ताचे फ्युनरल सुद्दां ही तुगेले आजून TRP कितली आसूं व्ह्युअरशीप ताचे फ्युनरल बीट करपाक शकता.
सारकें. येदो व्हडलो कलाकार आसूं. हम्म, हम्म. सो गोंयच्या गोंयचो जर कलाकार त्या हातून पडटा लिस्टान पडटा डेफिनेटली ताजे कडेन तितलो पयसो जावपाक जाय. वाय नॉट कळ्ळें तुका. तो कोणाक फटोवन आनी कोणाक नागोवन करिना आनी इट्स अ स्कील. कळ्ळें. जर आमी जितलें एप्रिसिएशन तुगेले अमिताभ बच्चन शाहरुख खानाक करपाक शकता आमचे स्टार्स कित्याक जावपाक शकना. कळ्ळें तुका. ताका हांव एक सांगता जर साई मामान सांगलें ती एक गजाल की तियात्राचें जशें सांगलें की आतां मार्केटिंगाची गजाल. कळ्ळें. आतां राजदीप नायक इट सेल्फ इज अ केस स्टडी. कळ्ळें की राजदीप नायकाक पयलीं निम्न वेवसायीक नाटककार म्हणटाले. निम्न वेवसायीक आय थिंक इट्स अ व्हेरी कितें अब्युज्ड वर्ड कळ्ळें तुका. म्हणजे सेमी प्रोफेशनल बट ताजो तो निम्न वेवसायीक विचित्र म्हणजे ते व्यवसाय म्हणून मानून न घेवपाची एक तरेची एक Exactly. मानसिकता काय कितें हा. सो एक असो जातालो की ना राजदीप नायकाची नाटकां ही फक्त तुगेले जात्रेक आल्याक लागता. फाल्यां जर तुजो तुजो Show शो जालो, लायलो बरोबर. जाल्यार ते तुका ते चलतलें अशें ना. आतां राजदीपाचो इतलो एक्सपिरियन्स आनी हें आसा कंट्रिब्युशन हें कार्य आसा तातूंत फॉर दॅट इज जे आसा कार्य आसा आनी शियर टॅलंटा खातीर तें आज शक्य जालें. ताजी आज नाटकां तुगेली टिकेटेड हावसफूल जाता ही वस्तुस्थिती. फॅक्ट बरोबर. वस्तुस्थिती. बरोबर. ताका जर मार्केटिंगाची जोड मेळिल्ली कळ्ळें हम्म. बिकॉज दिस इज अ डेव्हलपिंग थिंग. कळ्ळें तुका. आतां फाल्यां गोंयच्या नाटका भितर ती मार्केटिंगाची स्कील जर कोण हाडून करता जाल्यार ती वेगळी. आतां फॉर एग्जाम्पल तियात्र हो तुगेलो पॉप्युलरायज कसो जालो. तियात्र हो पॉप्युलरायज जालो त्या एका काळान जाल्लें. कळ्ळें तुका. मार्केटींग गजाली आमी आज उलयतात बट हांव तरी एका हाजेर बेसीक गजालीचेर येता. कळ्ळें तुका. ह्यो गजाली केन्ना रिजॉल्व जातल्यो आमच्यो. ओके. जेन्ना लोकांक कलेंतले प्रोफेशनल्स तयार जातले पळय तेन्ना आमकां मार्केटिंगाची गरज भासतली. आतां फॉर एग्जाम्पल हांव तुका सांगता अगेन आय एम कमींग टू द इशू ऑफ कलेचें शिक्षण. जर आमी ती गजाल जर जाग्यार घालपाक पावली न्ही जाल्यार आमचो बॅकबोन तयार जातलो. आतां फॉर एग्जाम्पल इफी गोंयांत कितलीं वर्सां जालीं 2 दशकां जाता 20 वर्सां जाता. तुगेले मिरांशा नायक धरून ते तुगेलो साईनाथ उस्कयकार मेरेन हे खंय शिकून आयले. हे विस्लिंग वुड्स FTIN शिकून आयले. 20 वर्सां जालीं तुमचे कितलेशेच कलाकार येता वता. कळ्ळें तुका. कोंकणी सिनेमा खातीर वा स्थानीक सिनेमा खातीर इफ्फीचो फायदो कितें. ही इफ्फी ती ती इफ्फी. आजून मेरेन आमचे कडेन एक फिल्म स्कूल काडपाक और गोवा युनिवर्सिटी सारक्या हातून और युनिवर्सिटी सारक्या हातून की एक फिल्म स्टडीज कळ्ळें हो विभाग जायना. 20 वर्सां इज अ 1 जनरेशन. सो आज मेरेन जर फाल्यां म्हाका इफ आय वॉन्ट टू गिव अ केस स्टडी फॉर एन MBA स्टुडंट की आय वॉन्ट टू सेल अ कोंकणी सिनेमा ही प्रोफेशनलिझम तेन्ना येतले जेन्ना हे आर्टिस्ट प्रोफेशनल्स म्हणून तयार जातले. आतां फॉर एग्जाम्पल कला अकॅडमीचे आमी व्हडल्यो गजाली सांगता. कळ्ळें तुका. वेस्टर्न म्युजिकाची स्कूल इस्कॉला दी म्युजिका इतले वर्सां चलताले आनी हे करताले. हू आर गोईंग टू दीस क्लासीस. These classes have been reduced to the hobby classes for the rich people kids. आमचो ग्रामीण भागाचो भुरगो कळ्ळें ताजे कडेन कला अजून पावूच ना कित्याक तो आजुनूय तुगेलो पयली गजाल म्हणटा तो ताका कला शिकोवपाची गरज ना. लायक फॉर एग्जाम्पल गौरांग हांव सावय वेरेंच्यान येता. कळ्ळें तुका. आयतारा भजनाक बसप और तबल्याक बसप और पेटयेक बसप हे घराघरांनी परंपरा चालू आहा. बट ताका आमी प्रोफेशनलिझमाची जोड केन्ना दितली जेन्ना ते शिक्षण शाळेन तयार जातले ते कॉलेजान तयार जातले. आनी म्हाका दिसता की तेन्ना हे तुगेले मार्केटिंगाच्यो गजाल आसा पळय इशू वूड बी रिजॉल्वड दॅट. होच म्हाका म्हणजे सैश बाबाक विचारपाक जाय की साई मामा एक काळ आशिल्लो जेन्ना नाशिल्लो न्ही. खंय आशिल्लो आमच्या कडेन महाविद्यालया खंय आशिल्ली. म्हणटकर कला कशी शिकली असो जर कोणें प्रश्न आतां किशोरीताई केलो जाल्यार म्हाका दिसता तो मुर्खपणाचो थारतलो की ती खंयच्या महाविद्यालयान गेल्ली. सो खरेंच काळ बदलला काय कितें आनी त्या काळाच्या अनुसरून आमी मुखार वचना म्हणून खंय तरी आमची कला फाटी पडपाचो भंय आसा काय कितें की ही अशे तरेची महाविद्यालया तयारूच जायना गोंयान घेवया किंवा हेर कडेन तयार जायना म्हणून आमचो भुरगो फाटी पडपाची आसा भंय आसा. पयलीं म्हणल्यार किशोरीताईक आपले आवयची बेसांव मेळ्ळें ताचे सारको गुरू मेळप म्हणजे बरोबर. आतां आमी उलोवया की मोगूबाई इल्लीच लायफस्टायल उलोवया की मोगूबाई जी खां साहेबा कडेन शिकली म्हणजे गोंयांत हांव येयलें जाल्यार शिकपाक पावची नाशिल्ली आनी तिका त्या समाजीक दृश्टीन कशे गोंयकार पळयताले हेंय आमकां खबर आसा. त्या वेळार कलेक खंयचे दृश्टीन पळयताले.
सो तांकां तो उपायच नाशिल्लो बाबड्यांक ती मुंबय गेली किंवा भायर गेली. आनीक जगभर नांव जातकीर किशोरी ताईचें जगभर नांव जातकीर गोंया येवन पासून ती कितलो रिस्पेक्ट मेळ्ळो म्हाका खबर ना. आमचे सारके जे संगीताचे पिशे आसा त्या पुरतीच ती बाबडी म्हणजे इवन लता मंगेशकराची स्थिती गोंया येतकीर कितें जाताली म्हणजे ताणें ते डिनायज करपाक लागले की आमचे कडेन काय देणे घेणे कांयच ना गोंयचे कडेन. आनी ताका ते जावपाक कारणीभूत आमचोच समाज जो कलेचो प्रेमी अजाप दिसता म्हाका कलेचो प्रेमी पूण त्या लेवलाचेर म्हणजे आतां म्हणटा तशें की ओके तूं कलाकार बरें आहा तूं तुगे घरा कडेन बट सामाजीक जेन्ना तुका हें मेळटा कलाकाराक ही सामाजीक प्रतिश्ठा गोंयांत केन्नाय मेळ्ळी ना. म्हणून इवन बरे घरांतलो पासून म्हणजे बरे घरांत त्या तो नाटक करता म्हणजे हो एक हे येतालो बरो ताका ओडून हाडपाचो प्रश्न म्हळ्यार तेन्ना चलतालो की तो नाटक करता जावं तो गाता म्हळ्यार तो त्या लेवला. पूण हळू जसो जे पळय मुंबय गेले वेवसायीक नाटक करपाक तातूंत खूब नांवां आसात. तर संगीतांत आमगेले बॉलिवूडांत नांवां आसात. नाट्य क्षेत्रांत आमगेले रामकृष्णाक धरून गोवा हिंदू एसोसिएशनाचें जें थंय काम आसा दामू केंकरो आसा कितले म्हणजे सामके त्या वेळार टॉप सेट करपी ट्रेंड सेट करपी. पूण प्रोफेशनली जमले ना बिकॉज हांवें तुका सांगलें की आमचे कडेन तशें पॉप्युलेशन ना मार्केट करपाक. आनी तो ब्रिजूय आमी केलो ना की कारवार जावं ते मँगलोर मेरेन की केरला मेरेन मुंबय जवळ जवळ कितले आमचे गोंयचे परत चड कोंकणी उलोवपी पॉप्युलेशन मुंबय आहा तेही आमी मार्केटिंगाक घेतलो ना किंवा आमच्या सरकारान तो ब्रिज केलो ना तयार केलो ना की हे जोडून दिवपा जाय म्हणून. आनी तो थोडोसो प्रयत्न प्रायवेट लोकांनी जो केलो तो अमक्या पर्यंत तांकां आज गोवा हिंदू एसोसिएशनाची परिस्थिती तीच आहा. थंय कोणूच 30 वर्सां भुरगो दिसना. जे आशिल्ले ते सगळे जे विजय केंकर धरून सगळे ते आमचे वयाचे जाले ताची फाटली पिढी कोणूच ना. म्हणजे व्यावसायिक हे आसून पासून तांची ती गत जाता. सो आमकां एक वेगळे तरेन विचार करपाक जाय की आमकां आमगेले कलाकारांक मार्केटिंग कशें करप. आतां गोंयांत गोवा इज अ फिल्म डेस्टिनेशन आनी खूब जाणां शूट करपाक गोंया येतात. आमी कितें कंपल्शन करतात तांचे कडेन भरपूर पयसो घेतात हे करतात ते करतात. खूब कडेन अशें आसा म्हजे अमके कलाकार तुवें कंपल्सरी घेवपाकच जाय. बरें तुका हांव हो डिस्कावंट दिता चल तुमी जर म्हजे कलाकारांक घेतले तुका हो डिस्कावंट मेळटलो. दुसरी गजाल मार्केटिंग करपाक जें लागता तें आमी करपाक जाय. हांव सगळे म्हजे सिंगर जे म्हजे अंडर येतात कलाकार म्हजे अंडर येतात तांकां सांगता उर्दू शिकात हिंदी शिकात फ्लुएंट जावपा जाय. मराठी कलाकार भायर पडटात तांकां हिंदी उलोवपा येना एक्सेंटा लागून. सो तें ट्रेनिंग कोणें दिवप हांव दिवपाक शकना. हे सरकारान हें नोट करप ही धोरणां. उर्दू शिकोवपा जाय भुरग्यांक बरी डायलॉग डिलिव्हरी येतले बरी हिंदी नाल्यार तूं एक्सेप्ट जायना बरो कलाकार एक्सेप्ट जायना आमचो. सो ह्यो गजाली कोणें करप ह्यो गजाली नोट करून दिवप आनी सरकारान त्यो क्लासीस आनी त्यो ट्रेनिंग रिसोर्स पर्सन बरे बरे हाडून ते करप ते आमचे कडेन जायना म्हणून आमी. आणि मग सरकाराची ती प्रायोरिटी आसा काय कलेच्या क्षेत्रांत बाबा आपूण हे इतले डेडिकेटेडली टाइम एनर्जी आणि पयसो घालतलो काय. हेची ताणें आतां उलयत सांगले हेची कितें करता ते पर्पल फेस्टिवलचे तांकां लागत जी फेस्टिवलां तांकां लागत ना जे तांचे हातूंत येत ना ती ऑर्गनायज करता थंय. आनीक एक कसलें वर्कशॉप ना तांचे जर फाटली जर तुमी काडून आमी RTI घालून मागून घेतली कितें ते चिंतन बैठक बी ती हेची करता. सरकार जातली कशें मिरांचेर कितें अन्याय जालो तो तुमी पळयला एक लॉबी आसा आनी तीच लॉबी डॉमिनेट करता. ही आमची पळय हांव सदांच म्हणटा आमची शेतां गेली आमचे कल्चर म्हणजे जें आशिल्लें जो रेंदेर आशिल्लो किंवा व्यावसायीक जे आमचे आशिल्ले ताजेरच फोक बेज आशिल्लो आमचो. सो हे रिजवण ही मनरिजवण कोणाची आशिल्ली लोक आपल्याच खातीर करताले आपले फोक म्हणटा दुसऱ्या खातीर न्ही. शेत रोयतालो तोच जे हातूंतल्यान ते फेस्टिवला कडेन शेत गेलें आमी फेस्टिवल कंटिन्यू केलां आरे ताजेर तरी जोडा तें तरी जोडपा दिया. हें गेलें हो गेलो हें उरलां तेंय जर हांव काबार करून उडयतलो तेंय जर हांव हे असल्याक आज जावचें न्ही. आनी पूण अशें गर्भ आमचो हें जालो आमगे तोणया मेळ गेलो. दॅट इज द फॅक्ट ऑफ द लायफ बिकॉज वी हॅव नॉट ग्लॅमरायज. आनी आमचे भितर खूब ती हें आसा कोणाची भावना दुखवतात कितें एक्सपेरिमेंट करतलो जाल्यार तेंय लागतात. गौरंग होच मुद्दम सामाजीक मुद्दो जो आसा तो मुखार व्हरता आसतना जशें साईबाबान म्हळें की कांय गजाली म्हणजे काय काय आमचे फोक जे आसात ते काय काय समाजा कडेनूय निगडीत आसात की शिगमो अमुकूच समाज आमचो खेळटलो अमूक खेळचो ना. अशे तरेच्या हातून एखादो तरणाटो फाल्यां म्हणपाक शकता की ना हांव खेळच ना म्हज्या हातान म्हणजे हांव डोलो वाजोवचोच ना
अशा तरेची गजाल आसा. सो हे जर जावचें न्हय जाल्यार खंय तरी आमच्या फोक आमच्या कल्चरान थोडोसो बदल हाडचो पडटलो काय कितें. आयच्या नदरेंतल्यान एक्सपेरिमेंट थोडे करचे पडटले काय कितें. आनी हे जातातूय बी. म्हणजे तूं स्वता युवा महोत्सव जावं युगांग बाबाचो परिक्रमा आसा किंवा उर्बा आसा हातून जी कॉम्पिटिशनाय जाता ती एनकरेज करता अशा तरेचे एक्सपेरिमेंट्स. सो हे एक्सपेरिमेंट जावन हातून थोडोसो बदल केलो जाल्यार आमची कला तिगतली काय कितें आनी चड आनी चड तरणाटे ताच्या कडेन लागीं येतले काय कितें. बदल करूंक जाय पूण तो बदल कितलो जावचो तेंय म्हत्वाचें. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आतां हांव जर उर्बा सारको वा आनी आतां ह्या वर्सा एक उर्बान बरो एक प्रयत्न केलो तो म्हणल्यार कालो सारको एक प्रयत्न केलो. तशें जायते इव्हेंटांनी हे प्रयत्न जाता. आतां कशें आसा आमचे कडेन एक हें आसता की कालो आसतलो वा आमचे कडेन जागर आसता थंय बायलेन माचयेर चडप आसना आसा. पण ह्या इव्हेंटांनी ती शीम मोडून ती मुखार गेले कारण एक वेगळो प्रयोग म्हणून तो सक्सेसफूल जाला कळ्ळें न्ही. अशे जायते प्रयोग वेगवेगळ्या इव्हेंटांनी घडून येता. पण म्हाका दिसता की फक्त हे प्रयोग तितल्या पुरतोच तो उरलो म्हणून जायना. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तूं 10 मिनटां थंय तूं दाखयतलो की आमी अमके अमके केल्लें आसा आमी ते रिस्ट्रिक्शन आहा ते सोडून आनी भायर येवन तूं तेंच करतलो जाल्यार कितें इव्हेंटाचो तो त्या पर्टिक्युलर गजालीचो फायदो कितें जालो. जें आमी माचयेर करता तें आमी रियल लायफानूय तें करपाक आमी तें धाडस दवरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनीक नवे जेन्ना बदल हाडटा फॉर एग्जाम्पल आतां घुमट आरती सारकी म्हणया. घुमट आरती सारकी कला आज गोंयान इतली प्रचलीत जाल्या की म्हाका दिसता दर एका गांवान एक आरतीचो पंगड भायर सरता. आतां घुमट आरती जर आमी प्रमोट करतले जाल्यार फॉर एग्जाम्पल आतां पयलीं आमी जशें म्हणटा की पयलीं आमच्या जाणटेल्यांची एक हें आसताली घुमटाची म्हणजे अमके थेके हें तें. पण आज खंय जाल्यार पळय आयच्या काळाक आमी धरून चिंतपा जाय की तें आज आमी जे पारंपारीकता दवरून आयच्या काळाक त्यो आरती आमी कश्यो जोडटले. म्हळ्यार आज कितें आमी पयलीं गांवांनी कशें जातालें घुमट आरती म्हणटकीर एक जर दशावतारी आरत आसा 12 कडव्यांची 15 कडव्यांची लायले ते आदेस बरोबर आजयत बसताले. आज ते शक्य ना. आज आमकां ताका थोडी 2-4 कडवी म्हणून ते लिमिटेशन हाडचें पडटलें. पण ती 4 कडवी म्हणटा आसतना तातूंत तो दशावतारा आरतीचो फील वचपाक जायना. आज जालां कशें आमी फॉर एग्जाम्पल रील म्हणटले जाल्यार आमी सगळ्या गजालींक ग्लॅमर घालपाक सोदता. पण तो ग्लॅमर घालून आमी ती मुळावी गजालूय वगडायतात आनी त्या ग्लॅमराच्या नादान आमी कितें तरी भलत्याच तयार करून बसता जें आमकांच खबर आसना. सो म्हाका दिसता की ग्लॅमर हाडचो वा नव्यो गजाली हाडच्योच पण आमचें मुळावें सोडून वेगळ्या गजालीक हात घालचो न्ही अशें म्हाका दिसता. इवन भजनाच्या मळार सुद्दां जर हांव आतां भजनाच्या मळार पळयतां की अभंग गातना अभंग गावपाक सुद्दां एक हें आसता. म्हणजे आतां आमचे कडेन शास्त्रीय संगीतान वा संगीतान रागधारी आसा. खंयचो अभंग केन्ना म्हणप हे सुद्दां आमचे पयलीं प्रहर आसताले. सुरवातीक खंयचो राग मागीर खंयचो राग. आतां कितें जालां फॉर एग्जाम्पल रातचो 12 कोणूय बूक म्हणटा रातचो 4 बूक म्हणटा दनपारचो 12 बूक म्हणटा. म्हणजे काळा प्रमाण हे शास्त्र शिकप गरजेचें आसा. हे तर शास्त्र आमी कळना. सो त्या खातीर म्हाका दिसता हो सगळो प्रॉब्लेम जाला की ह्यो गजाली जर जाग्यार पडटल्यो हे सगळी थियरिटिकल बाजू सगळ्यांक खबर आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण युगांग बाब खंय तरी ह्यो गजाली थोड्योश्यो बदल केलो जाल्यार ह्यो गोंया भायर वचूंक शकतात काय कितें. एक गजाल आमी मानून घेवपाक जाय की आमचे सगळे प्रकारचे जागोर धरया रणमाले धरया किंवा कालो धरया हे खूब लांब कितल्योश्योच म्हणजे रात जागोवपाचे प्रकार न्ही ते. पूण ते जर भायर पावतले जाल्यार काय आमी तांकां रात जागय म्हणपाक शकना. आमकां ते वी हॅव टू सूट द नीड्स ऑफ द स्टेज म्हणया किंवा द प्रोग्राम. सो हे बदल केले म्हणून खंय तरी आमच्या फोकाक किंवा आमच्या कलेक कितें बाधा येवपाक शकता काय कितें. आनी हे करप कितलें गरजेचें. परिक्रमान कितलेशेच एक्सपेरिमेंट केल्या हेर कडेनूय केल्या. युवा महोत्सवाक तर म्हाका याद आसा आमकां फोकान अक्षरशः रूल घालचो पडलो की खेरीत दादल्यांचे प्रकार बायलो आनी बायलांचे दादले करूंक शकता. कारण जजीस झगडूंक लागले की गोफ कसो बायलो घालूंक शकतलो किंवा तोणया मेळ. पूण केले आनी ताका लागून चलयांनी तोणया मेळ तालगडी खेळ्ळे स्टेजीचेर. म्हणटकर हाका लागून बाधा येता कलेक खंय तरी. परत हांव तुका एक सांगता की वेन साईबाबान सांगलें की आमच्या गोंया भायरूय प्रदेश आसा एंड दॅट इज वॉट एक्चुली आय मीन इन्स्टिगेटेड मी की एक्चुली की गोवा जेन्ना तूं कला म्हणटा वा भाशा म्हणटा वी आर डिवायडेड इंटू 4 डिफरंट स्टेट्स. आनी दुसरी गजाल गोंयचो डायस्पोरा इट्स अ व्हेरी वायब्रंट डायस्पोरा and a contributing diaspora. It is not and a very responsible too. Like जर पळोवंक गेले जाल्यार we have been like I mean our Goikas have been like have been a head of the states. Like आता पोर्तुगालाचो प्रायम मिनिस्टर कसो आयलो very तुजो contributing diaspora.
महाराष्ट्र परिचय केंद्र म्हणून सरकाराची स्कीम आहे की तातूंतल्यान ते महाराष्ट्राचो अवेअरनेस करता. आम्ही सुद्धा गेले तुगेले हातूंत वेगळ्या वेगळ्या हातूंत. सारकें. गोवा हॅज एन NRI कमिशनर ऑन अ रँक ऑफ अ कॅबिनेट. हे आनी खंयच ना, फक्त म्हाका दिसता केरळ आनी गोंयांत आसा. हॅव वी डन एनीथींग जे डायस्पोरा एकी कडेन हाडपाक वेन वी आर टॉकिंग अबाउट मार्केट? ओके. दुसरी गजाल, आमचो डायस्पोरा आनी जशें आमी हें म्हणटा की वेगळ्या वेगळ्या हातूंत प्रत्येक समाजाचो वेगळो फोक आसता. कोंकणी फोक ऑर गोंयचो फोक इज द मोस्ट सेक्युलर फोक. जेन्ना तूं घुमट म्हणटा, बरोबर. कळ्ळें, ते घुमट आरतीकूय वाजता ती रेमो फेर्नांडीसूय वाजयता. सामकें. कळ्ळें, प्रत्येकाका लागता ते. बरोबर. आणि ते सगळ्या तरेच्या मांडार ते Exactly. ते मांडूय बी वेगवेगळ्या समाजाचे असतात, थंय Absolutely. ते घुमट आसता. कळ्ळें. सो आमचे हे म्हणजे साईबाबान एकदां सांगिल्लें कळ्ळें तुका, सावंड हो वेगळो आसता, बीट ही एकूच आसता. बरोबर. कळ्ळें तुका? सामकें. So in terms of that, when you talk about adaptation, we are more concerned about preservation than adaptation. कळ्ळें. एडॅप्टेशन जेन्ना ह्यो गजाली म्हणटा जाल्यार ताका फोक ऑर खंयचोय आर्ट हो तुका ताका रिस्ट्रिक्शन्स घालपाचे आसना. आनी हॅविंग सेड दीस, संगीत जर कानाक ते सारकें दिसना जाल्यार तें संगीत आसपाक शकना. आयच्या काळान, कळ्ळें, हें तुजें मॉडर्नायझेशनाच्या नांवान, कळ्ळें तुका, एक भलतेच एक्सपेरिमेंट सद्या तयार जाले, कळ्ळें तुका. ते 2 दीस चलता आनी मागीर यादूय कोण काडिना. बट हातूंतल्यान आतां फॉर एक्झाम्पल ताणें घुमट आरतीचो हे घेतलो, आजो हे घेतलो. घुमट आरती म्हाका दिसतना की दीस इज समथींग वीच इज एस्टॅब्लिश शास्त्र. कारण घुमट इट सेल्फ इज अ रणवाद्य. आनी मागीर म्हाका दिसता की तातूंतल्यान फक्त एक तुगेले चंद्रावळ, चौगुडो, सुवारी आनी हातूंतल्यान मागीर ते जायत ते घुमट आरती एक दिलो. बट आयज जे घुमट आरतीचें उदात्तीकरण जालां पळय, जर तूं ते घुमट आरती म्हणून कोण आयज मॉडर्नायझेशन म्हणून ऑर एडॅप्टेशन म्हणून दाखयत न्ही जाल्यार तूं म्हणटलो की पांय पडटा ते बंद कर म्हणून. हे जे बडोवपाच्यो गजाली चल्ल्या त्यो. रोमटा मेळाचें तशेंच जालां. हें तुगेलें जे रिमिक्स रोमटा मेळ जालें पळय, आनी हें सगळें कित्याक जाता, हें उदात्तीकरणा खातीर जालां. कळ्ळें. वेन एवर टू यू आर टॉकिंग अबाउट ग्लॅमर, जर ग्लॅमरायझेशनाचें जर पळयत न्ही, आज जागोर म्हणजे प्रेम जागोर नाटक आयलें, पुंडलीक नारायण नायकाचें प्रेम जागोर नाटक आयलें, ताच्या उपरांत जागरांची भरारी घेतली. कळ्ळें. अशे तरेचे जागोर पळयनाशिल्ल्या लोकां मेरेन ते जागोर पावले. एक्झॅक्टली. कळ्ळें की सो दीस इज हॅव टू, म्हाका दिसता की आमचो हो जो कॉन्सेप्ट आसा पळय, हो कित्या खातीर आमी स्टक जाल्या इज बिकॉज की ज्या पद्दतीन तियात्राचें मॉडर्नायझेशन जालें, थोडे प्रमाणान तुगेलें कोंकणी नाटकाचें मॉडर्नायझेशन जालें. आयचे जे आमचे लोककला प्रकार आहा पळय, ते आमचे आयज मॉडर्नायज जावपाक पावले ना. इज बिकॉज की जी संसाधनां थंय जाय आशिल्लो, जो इंट्रस्ट थंय जाय आशिल्लो. आतां द बेस्ट एक्झाम्पल, द ब्लायंड स्पॉटेड गोंयचें भजन. जे भजन गोंयांत दिले म्हणजे मनोहरबुवा शिरगांवकार, म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल तुगेले गजर आहा, गौरांगा खबर 15-20 पर्यंत हे तुगेले गजर घेवं येता आमी, तितले प्रकार आसा आमचे. कळ्ळें. बट ते मॉडर्नायझेशन जावपाक ताजें पावलें ना इज बिकॉज की जी संसाधनां आनी इंट्रस्ट त्या गजालीक जाय आशिल्लो, तो इंट्रस्ट आनी संसाधनां तेन्ना आमकां मेळना. आतां फॉर एक्झाम्पल एक बारीकशें गजाल, लायक फॉर एक्झाम्पल आमी एक्सपेरिमेंट करता, परिक्रमा एक्सपेरिमेंट करता. आतां फॉर एक्झाम्पल अनप्लग्ड जेन्ना आमी गोंयांत हाडलो म्हणजे कॉम्पिटिशनाच्या हातूंत, खूब जाणांक तकलेन गेलो अनप्लग्ड म्हणजे MTV अनप्लग्ड, वीच इज नॉट. तोच पळयत आयले. एक्झॅक्टली. अनप्लग्डाची आपली फिलॉसॉफी आसा, म्हणजे कसलेच तरेचे इलेक्ट्रॉनिक इन्स्ट्रुमेंट न वापरप. आनी हो इंटर वॉर पिरियडान जर्मनी आनी हातूंत तयार जाल्लो कॉन्सेप्ट. खंयचें तें अंडरग्रावंड म्युजीक तयार जावप. सो त्या पद्दतीन आमी ताजेर थोडेशें लिटरेचर आमी तयार केलें. कळ्ळें तुका. तेका मागीर जेन्ना आमकां कळ्ळें की हे सगळें बडोवणी चल्ले आनी हाजें उदात्तीकरण चल्लां म्हणून, वी स्टॉप दॅट एक्सपेरिमेंट. इज बिकॉज वी कूड नॉट क्रिएट द म्युजीक दॅट वी वॉन्ट. कळ्ळें. सो हातून एक फायन लायन आसता की क्रिएशन, एडॅप्टेशन, प्रिजर्वेशन, आनी हातूंतल्यान जर तुका ते कानाक बरें दिसता जाल्यार इट्स अ गूड एक्सपेरिमेंट. इफ इट इज डजंट सूट
then it will vanish. सर हांव कार्यावळीचो निमणो प्रश्न घेता सैमामा आनी तुज्या कडल्यान ही कार्यावळ सोंपयता. एक काळ आशिल्लो आनी आतांय तो ना अशें हांव म्हणना की कलाकारांचो म्हणया लेखकांचो जे सत्ताधारी पक्ष आसा तांकां भंय दिसतालो, एक भंय आसतालो, आजूय आसा. आनी ताकाच लागून घडये तेलतुंबडे सारक्या मनशाक लिट फेस्टांतल्यान तेजें सेशनूच कॅन्सल जाता. बरोबर. पूण आज असोय काळ आयला जंय सत्ताधारी पक्ष ह्याच कलेचो वापर करून तांकां जे सूट जाता ते नॅरेटिव्स ते तेंच्या मुखार दामतात. मागीर ते नाटकान आसूं, संगितान आसूं, आज जो हो गोंयान आमकां आयकूंक मेळटा संगीत ते खंय तरी म्हणजे स्पिरिच्युअल संगीत आनी हे अशे तरेचे खपोवपाचो हो काळ आसा. सो ह्या काळान कला अजुनूय निपक्षपणान तिगून उरल्या काय कितें आनी उरतली काय कितें फुडारा कडेन, जर ताजें आपलें एक ठाम मत आसतलें जे ते कोणाक विकूंक दिवचें ना. पण पयलीं म्हणल्यार खंयच्याय कलेक शास्त्रान जेन्ना तूं बांदता तेन्ना लिमिटेशन येता. फोक जाका कांयच शास्त्र ना, इट्स अ फ्री. तो फ्री म्हणून म्हाका धादां पळोवपाक आवडटा. काल्या पासून आवडटा कित्याक तो रॉ खंयच थंय बांदली ना, मांडली ना. इट्स उत्स्फूर्त. बरोबर इवन थंय एक वर्सा नवे नवे डायलॉगूय तुका आयकुपाक सामकें. मेळटा. बरोबर. सामाजीक कितें चेंज जालें. जेन्ना आमी शास्त्र म्हणून पळय बांदता न्ही तेन्ना आमी बांद घालपाक कोमेस करतात. हांव पयलीं जेन्ना भजन आयकतालो जावं आमचे घुमट आरती स्पर्धे थंय क्लासिकल सुरवातीचो आलाप हांवें केन्ना आयकुना. बरोबर. सो हांगा इम्प्रेशन कितें जाता की तूं जर एक क्लासिकल सिंगर हाडलो तूं प्रायज मेळपा जाय म्हणून. जावं एक कशें जाता एक फॉर्मुला सो जाता हालीं की नाट्य स्पर्धेक अमक्या तरेन नाटकां केली की तुका प्रायज मेळटा. तशेंच घुमट आरतीक अमक्याच तरेन केलें म्हणून हें सगळें मागीर नाटक येता तें करप्शन जाता, पयशे खावप जाता, वॉट एवर. हें एक साचो जाता. म्हजे कोतान खंयच्याच गजालीक साचो लागना आनी दवरपूय न्ही. संगितान तर तो नाच ना. म्हाका केन्नाय डिफरन्स दिसना की काल्याक बसलो कितें आनी कोणाय शास्त्रीक किशोरी ताईले गायनाक बसलो कितें. तितलेंच म्हाका समाधान मेळटा. तितलेंच म्हाका आवड आहा ह्या दोनी. मागीर ते वेस्टर्न पॉप जावं किंवा झॅज क्लासिकल जावं कितें संगीत तें संगीत. आमीच ताका ते बांदावळी घालतात. आतां हांव गोंयचें उलयतां की आमकां निसर्गान एक कान दिला. भास्कर म्हाका सदांच सांगतालो की इट इज द लँड वीच हॅज गिवन यू एवरीथींग. इतली सुंदर आमची भुमी आसा. ताका लागून कलाकार तयार जातात, इन्स्पायर्ड जातात, सावंड मेळटा तांकां, बर्ड्स आयकुपाक मेळटात. आनी तागेलो व्हडल्यांत व्हडलो स्टेटमेंट तो सांगता की गोंयांत पयलो वेस्टर्न पियानो देंवलो आनी थंय पॉलिटिकल देशाचो स्टेटमेंट चेंज जालो. म्हणजे राजा वयर बसतालो आनी आमचे इंडियन क्लासिकल वाजोवपी सकयल बसताले. जेन्ना पियानो आयलो तेन्ना ताकाय कदेल दवरचें पडलें. तोय कदेल दवरून वाजोवपा लागलो, तो पाड जालो. तें गोंयांत सुरू केलें आनी तें अजुनूय आसा गोंयांत. अजुनूय हांव मानता की बाकी आमची कितेंय भोगावळ जावं पयशांनी आमचेर कोट्यांनी रुपया वायट दिसता. इव्हेंट्स करता कोट्यांनी रुपया. सादे कलाकाराक पयशे दिवपाक 3-3 म्हयने काडटा हांगा पेमेंटा खातीर. पूण तरी आसतना ती एनर्जी गोंयांत जातली येतली कित्याक आमचो निसर्ग आतां तोय आमी पाड घालपाक वतात. सो उरतलें कितें निमाणें हो भंय आसा म्हाका. जर निसर्ग काबार जालो, जर आमचें गोंय कॉन्क्रिटायज जालें जाल्यार हेंय इन्स्पिरेशन वतलें आनी तें करिनूच पावना कोणाक. आज पर्यंत जें कितें दिसता दॅट इज बिकॉज ऑफ द नेचर. आनी म्हाका दिसता की आनी कितें उलोवपाक जाय पडटलें. बरं, आमी सुरवात कले कडल्यान केल्ली आनी म्हाका दिसता आमी घुवन थंयच पावतात की गोंय जर उरतलें जाल्यार गोंयचो सगळो घटक म्हळ्यार तो मागीर सैम आसूं, तो कला आसूं किंवा हेर सगळे घटक तिगून उरपाची गरज आसा. ते बदलतलेय बी, पूण तो बदल कितलो जावचो, ती लायन कोणें ड्रॉ करची, अशे साबार प्रश्न आमच्या मुखार आसा. पूण हांवें जशी सुरवात केल्ली की कलेक जसो राजाश्रय जाय, लोकाश्रय जाय, तो सगळो मेळून कलाकार तिगून उरूं इतलीच इच्छा ह्या वेळार हांव व्यक्त करन. तुमी पळयत रावात पडसाद, पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.